John chapter 6 verse 35. जेजून तांकां सांगले, हांव सुतो जिविताचो उंडो. मुजे सरशी येता तो केदीस भुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदीस ताणेवचो ना. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सोरेस्पोर. तुमची पातकां तांबडी असल्यार ती हिमा बरी धवी जातली. ती रक्तवर्णाची असल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाली काळजा तो बरी करता आणि तांचे गाय तो बांधता. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आणि हांव तुका ऐकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गुट हांव तुका सांगतलो. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीस म्हाका रोसून दी ए देवा. एक नवो तीर ओतमो मुजे भितर घाल. Ephesians chapter 4 verse 4. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापल्या एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जातल्यात. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे वोते सरिस्पराचेर चोड आणि तो तुका सांबाळतलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दडळूंक दिवचो ना. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुजे सरशी सोमीस तुम्ही कश्टातल्यानो आणि वजन वयतल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 56 verse 8. मुझे कष्ट तुवें मेजल्याय, मुजी दुखां तुवें सिसलेन भरून दवर. Psalm chapter 57 verse 1. मुजी काकुळट कर देवा, मुजी काकुळट कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्नां संपासर तुज्या पाकाट्याच्या सवळेन हांव आसरो घेता. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बवार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आणि तुझे घराणेय बचाव जातले. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या हुजीर असताना आणखी आम्ही कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 39 verse 13. हांव भायर सरून वचोन आणखी ना जावचे आदी म्हाका इल्लो सुसेग मेळचे खातीर तुजी नदर मुजे वयली काड. Psalm chapter 59 verse 9. मुजे गटाये तुजेर मुजी दिश लायता, कित्याक तूं देवा मुजे कोटे. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी बळायकी आसतली. First Peter chapter 2 verse 24. आम्ही पातकाक मरोन पवित्रपणान जियोवचे खातीर पुरसायले आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां वयली. ताच्या गया वरवीं आमी गुण जाल्या.